कांदो लसूण नासतना निरपणस घालून चण्याचो रोस दाखयता। 1 कप वाटाणे घेतले, ते फुगात घालूंक जाय। मागीर ते दुसरे दिसा बरे 2-3 धुवन कुकरान घालून उदक घालपाक जाय आनी तितून 1 करविल्याची काडी आनी 1 हिरवी मिरची घालता। मागीर धाकण लावन 2 शिटयो काडून घेवपाक जाय कुकराचेर। गॅशीर लोखणे दवरून 3 चमचे तेल घालता। तेल तापले काय ना तितून अर्द इंच आलें आनी 1 हिरवी मिरची घालता आनी मातशी 2 मिनटां बरी तेलार परतून घेवपाक जाय। आतां अर्दे वळे सोय घालता तितून आनी तिवूय तळसून घेवपाक जाय। सोय तळशिता आसतना करविलाची पानां घालपाक जाय। आतां तितून हळद पावडर इल्ली घालता। आतां जाली ती तळसून। निरपणस आसा तो तासून तेज्यो फोडी करून घेवंक जाय। अर्दोच निरपणस घेता। निरपणसाच्यो फोडी 2-3 धुवन आतां त्या चण्यांनी घालता आनी परत 1 शिटी काडून घेता। सोय भाजल्या ती मिक्सरान घालून इल्लें उदक घालून वांटून घेवंक जाय, बारीक वांटूंक जायना। चणे आनी निरपणस आतां शिजला ते आतां तोपान काडून घेता आनी सोय भाजून घेतलेली ती वाटल्या ती आतां ती घालता। त्यात मिक्सरान इल्लें उदक घालता आनी तें घालता। चड पातळ करूंक जायना। आतां पयलीं तें सगळें धवळून घेता। चवी पुरतें मीठ घालपाक जाय। 1.5 चमचो गरम मसालो घालता। मसालो घालतकूच बरें चाळून घेवपाक जाय सगळें। आतां तितून इल्लेशें गोड घालपाक जाय। ओली कोथमीर इल्ली चिरून घालता। हो शिवरक रोस चड पातळ करूंक जायना, सुकत करपाक जाय। जालो तो कांदो लसूण नासतना रोस रेडी। तुमकां तो व्हिडिओ आवडलो लायक, शेअर, कॉमेंट आनी सबस्क्रायब करा।